गोड गोड मात्तोच बेबे भायर सरता दुवे जावन आनी इलेक्शनां लागीं पावता पळय तेन्ना एका हातीन ताळयो पेट्टात पळय ते भायर सरतात आनी तोय भायर कशें सोदता तूं शिंकोवण्याचेर तेंचे पळय मास्टर्स आहा ते तांकां शिकयतात आनी टार्गेट करून कोणाक लायतात जे पॉलिटिक्सान ना तांकां टार्गेट करूंक लायतात एक्टिविस्टांक. आयज हांव एक ऑडियो आयकला सपनेश शेल्लेकराक टार्गेट करता सुरावलेच्या इश्यूक लागून. पयलें तें बरें सांगता अमके अमके इश्यू घेतल्या म्हणून एप्रिशिएट करता आनी मागीर एका सुरालेच्या इश्यूचेर ताका टार्गेट करता. अरे सपनेश शेल्लेकार, तूं ताका टार्गेट करूंक तुका कॅपासिटाद आहा. तुका कॅपासिटाद आसली जाल्यार तूं हो फाटीं राबोवन भोंवचो नासलोय. तुजें तोंड दाखयता आसलोय. हितून दाखयता तूं एका ताये वाचपाचो मनीस म्हणून. सपनेश शेल्लेकारान जे अवेरनेस करता आपणाचो पयसो मोडून आपणाचो टायम मोडून इतली तेजेर भिरांत दिवंक आहा ती भियोन आसतना तो काम करता, गोंयकारांक उटायता आनी ह्यो सगल्या एक्टिविस्टांक मजत करता पेपर वर्क करून. तशेंच गरज पडटा पळय तेन्ना तो मैदानाचेर येता, ग्रावंड झिरोचेर येता आनी सांगात दिता. तुमकोडे जाता तें आयज एक्टिविस्टांक टार्गेट करून एक्टिविस्ट तुमच्या फुस्तार ना, एक्टिविस्टांक पागार ना, एक्टिविस्टांक ह्यो कसलीच मजत ना. एक्टिविस्ट आपणाचो टायम, आपणाची एनर्जी आनी आपणाचो पयसो मोडून गोंयां कितें उरलां तें सांबाळपाक फुडल्या पिळगेक भायर सरतात. आख्ख्या गोंयचे एक्टिविस्टां कडेन तकलेर घेवपाक जायना अनलेस एंड अंटील ह्या गांवांत कितें घडटा, ह्या गांवांत कितें डिस्ट्रॅक्शन जाता, कितें येता त्या गांवच्या लोकांनी पयलें घेवपाक जाय. तो इश्यू तेणें घेवपाक जाय. तुमी गांवचो लोक पयलो एक्टिविस्ट जावंक जाय. एक्टिविस्ट आमकां हें ना, सर्टिफिकेट ना, जर ती तुमी हाडूंक जाय आनी आमी येता जे आमचे एक्सपिरियन्स घेवन तुमकां सांगोंक कशें करया आनी कशें हें करया पळय तेन्ना आमच्यांनी मजत घेता. जे एक्टिविजम जे तुमी करूंक जाय तुमचो गांव घर सांबाळपाक तुमी भायर सरोंक जाय. वयल्यान तुमी आमी बरें कोत्तात थिंगा लागून तुमी आमचेर टिका कोत्तात. तुमी लागत मरे पॉलिटिशियनाचे फाटल्यान. आमी आमच्यान सगळेंच घेवपाक जायना. आमी पावना न्हू, पावता सगल्याक आफयल्यार. आतां आमच्याच एरियेन जे ओल्ड गोवान कितें घडटा, कुमारजुवा कॉन्सेंट कितें घडटा, जे आमच्या नदरेक येता ते आमी फळाक करून घेता. तशेंच तुमी घेवपाक जाय आनी आमकां आफोवंक जाय. गरज पडटा पळय तेन्ना आमी कॉल आवट करता. तशें तुमी कॉल आवट करात मरे. बेश्टे भोंवकी नाकात. सपनेश शेल्लेकार आमचो ह्यो खांबो एक्टिविस्टांचो तो पेपर वर्क करून जे फूंय डिस्ट्रॅक्शन जाता, डिस्ट्रॅक्शन फूंय जावपाचें आहा तें समोर हाडटा आनी आमी त्या आदारान आमी फुडें वयता. सपनेश शेल्लेकारान जायते तेणें आपणाचें मेहनत करून गोंयांत कितें वायट जावपाचें आहा, कितें डिस्ट्रॅक्शन जावपाचें आहा तें समोर हाडलेल्या कडेन आहा आनी तेंच आमी फुडें घेवन वयता. आनी तो सुरालेचो म्हणटाय तो ऑलरेडी पिलेन फॉर्मान तो इश्यू घेतलेल्या कडेन आहा आनी तितूनय आमच्या सपनेश शेल्लेकाराचो हात आहा ताका तेंको दिवपाक. आयज तुमी एक्टिविस्टांक टार्गेट करतात. कसलें कारण? तुमकां कसलो अधिकार आहा हें बंद करचें
आनी जो तुमचे कोण पळय मास्टर आहा शिकोवपाचे ते कडेन विचारचे तुमी गोंयांत कितें करतले आनी तो गोंयांत कशें सांबाळटले पळय ते.